आयज जे फीश वेंडर नुस्तें विकता बाजारांत न्ही, तेंचो रिप्रेझेंटेटीव फादर मायकल येयल्लो. आमचे मदें डिस्कशन जालें की सिलींग आमी आतां काल शॉप रोखडीच आमी काल शॉपां होलसेल मार्केट विकता ती शॉपां सिलींग केली. सिलींग करतकूच तेणें आमकां एप्रिशिएट केलो की तुमी रोखडे बरें एक्शन घेयलें. पुलिसांनूय बरें, आतां पुलिसूय बरें एक्शन घेताय. पुलिसांकूय, पुलिसूय भोंवताय मार्केटान, कोण रस्त्यार रिंगताय ते तांकां दांडोवपाक आनी तेंगे तेंगेलें नुस्तें हाडून आमी सीज केलां पुलीस स्टेशनाचेर, कोण रस्त्यार रिंगताय तेंचे. आनी फादरान म्हाका आमकां एप्रिशिएट केलो, बरें काम केलां म्हूण. तेका लागून तो आयज येयल्लो सांगपाक की अशेंच दवरचें म्हूण, अशेंच तेंचेर स्ट्रीक कारवाय स्ट्रीक दवरची म्हूण, कित्याक तुमी हें केलां तें बरें केलां म्हूण सांगलें. स्ट्रीक दवरचें आनी नुस्त्याक होलसेल होलसेल विकपाक दिवचें न्ही. आमकां फीश वेंडराक तांकां मार्केटाक गिरायक जायचें. आयज तुमकां सीओन आपयल्ले, कितें डिस्कशन जालें? आयज सीओन आपयल्लें कित्याक कालच्यान तें मातशें हिंगासर भायल्यान विक्री जाली आनी ताका लागून मातशें हें जालें, बोवाळ कसो. आनी ऑल्सो हें दिसतालें की municipality does not take the action, but I am happy municipality has taken the action and even तांणी सील पर्यंत मारलें. आनी जें पळय लायसन्स नासतना विकता तें कायद्या भायर विकता आनी त्या पासून तांणी तें एक्शन केलें. आनी दुबाव बरें, जेन्ना पळय बाजार हँड ओवर करचे आदी मुन्सिपालिटीन स्ट्रॉंगली एक्शन घेतलेलें आनी प्रॅक्टिकली वन मंथ हें भायल्यान विक्रीचें बंद जालें. आनी आतां रिसेंटली हें परतें चालू जालें आनी त्या पासत तांचो डिमांड आहा कितें, हें पळय कायद्या आड करता, हें कायद्या आड काम करचें ना. आनी तितून डेफिनेटली मुन्सिपालिटीन एक्शन घेतलां. हे आमचे ऑफिसर आहा पळय तांणी, ते मार्केट ऑफिसर आहा पळय तांणी, आनी हे भाशेन हें पळय सद्याक आयज पळय इन्फॉर्मेशन मेवलां ते भाशेन म्हाका हें भायल्यान विकता पळय तें सारकें तें बंद जालां. आनी हें बंद आहा पळय तें चालू दवरपाचें, specially with the help of the police. आनी municipality also has the right, कोणाक पळय परमिशन ना हेज्या मार्केटी भायर विकपाक, तांच्यांनी तें विकूंक जायना आनी they have the power even to attach their goods because it is done against the law. म्हणटच म्हज्या हिसपान हें पळय मुन्सिपालिटी आयज एश्युरन्स ताणें दिलां आनी तेणें दाखयलो आयच्या दिसा की भशेन जें पळय कायद्या आड विकता पळय तें हें कायद्या आड बंद जातलें. आनी हें जर बंद जालें जाल्यार आनी हिंगासर आजिटेशन तितलें जावचें ना. ते भशेन तेणी एश्युरन्स दिलां. हो पळय न्यू शेड केलेली आहा ती मातशी नितळकाय बरे भाशेन सांबाळूंक जाय, कित्याक न्ही फकत नुस्तें विकता पळय तांचें, पूण नुस्तें घेवंक येता तांचे पर्यंत एक एक्युजेशन आहा हो हो बाजार सारको दटी थंय भितर सरतलो जाल्यार सगळी घाण गुट्टन आहा. म्हणटच दिसपटें तें एटलिस्ट टँकर घेवन जें पळय ड्रेनेज आहा थंयसर अकुमुलेट जाता पळय ती सगलो वेस्ट वचपाक जाय आनी हे भाशेन हो बाजार बरे भाशेन चलपाक जाय.